या पवित्र हस्त रूपात या पवित्र उण्या रूपात आमच्या मदगात हजर आसून तू आमकां पळयताय, तू आमकां पळोवनूच आसाय आनी ह्याच भरवशान तुवें आमकां पळोवचे खातीर आमी तुजे नदरेक पडचे खातीर हांगासर ह्या पुंतळाक आयिल्ले आसा आनी तुजे समोर दिबेर पडलेले आसा। मगडा जेसू, आज तू आमकां तुज्या काकुळतीचे दिश्टेन तू पळयताय, बिरमोतेन भरलेल्या त्या दिश्टेन तू पळयताय, बिरमोतेन भरलेले काळीज घेवन तू आमचे ते दिश्ट घालताय, आमचो हुस्को दवरून तू आमचेर दिश्ट घालताय। येसू जेसू क्रिस्ता, ही दिश्ट आमचेर पडटा तेन्ना ही तुझी मोवळ्याची दयाळ्याची काकुळतीची बिरमोतेन भरलेली ती दिश्ट आमचेर जण एकल्याचेर पडटा तेन्ना येसू जेसू क्रिस्ता आमचे कश्ट हळू जातात, आमचे बेजाराय पयस वता, आमच्या जिवितांत संतोष जाता, आमच्या जिवितांत समाधान येता, आमच्या कुडींतल्यो पिडा पयस जातात आनी आमच्या जिवितांत तुझ्या संगतपणाचो, तुझ्या बेसावांचो, तुवें तुमचे समृद्धेचो आमी भरपूर अनुभव करता। हे मोगडा जेसू, जेन्ना तुजे समोर तो कुरडो आयिल्लो आनी जेन्ना तुजी दिश्ट ताच्या कुरड्यापणाचेर पडली, तो वेळ त्या कुरड्याक दिश्ट मेळ्ळी, तोंड्यांक सोलोंक जालें, मेल्ले सयत जिवंत जाली आनी तुजे तांकां मेळिल्लो उपकार एक न्हय, दोन न्हय, हजारांनी उपकार तांकां फावो जाले। आज जेसू क्रिस्ता हेच बिरमोतेन भरलेले काळीज खाण घेवन, बिरमोतेन भरलेले हे थोडे खाण घेवन आमचे दिश्ट घालच्याक, आमचे बिरमोत पावच्याक, आमकां आदार दिवच्याक ह्या पवित्र सक्रामेंतान तूं खरेपणी हजर आसाय म्हळ्यार विश्वासान आमी हांगासर आसा। तुझे दिबेर, तुझे मुखार दिबेर आमी सर पडल्या। येसू जेसू क्रिस्ता, तुका आमी वंदन करता, तुका आमी अर्घां दिता, तुजी स्तुती गाता आनी हें गीत गावन तुका आमी आराधन करता। Jesu
तुम्हें सांगलेलें आसा कश्टांतल्यानो वजन बोबयतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी कोण संकट कश्ट दत्त बघून असलेली वजन वावून असलेली तुझे सरशी आयिल्ली आनी तुवें तुजे बरे मोठें भरलेलें काळीज घेवन तांचे वचन तुवें हळू केलें तांची खंत दूख तुवें पयस केली आनी तांणी सळकन आशेवन आसलेलें तें समाधान ती शांती तुवें तांकां फावो केली वय सगळ्याचे जेजू क्रिस्ता तुजें नांव उलो मारता आसतना कशें त्या कुरड्या दीस मेळ्ळी दाविदाच्या पुता म्हजी काकूट कर दाविदाच्या पुता म्हजी बिरमत पाव म्हणून ताणें बोब मारता आसतना तुजें नांव उलो कर बोब मारता आसतना कशें तुजें काळीज ताचे खातीर कणवळ्यान भरलें गे उठलें गे आनी तेच कणवळ्यान तुवें कशें ताका दीस दिली गे तशेंच आमी आमच्या कश्टां दुखांत नश्टांत कण बेजारायेन तुका उलो मारता आसतना आमचे खातीर तुजें काळीज उरता आनी तेच बिरमतेन भरलेल्या काळजांत आमच्याय गरजांक तूं पावताय आमच्याय कश्टांक तूं पावताय तर मोगाळान जेजू हांगासर तुज्या आराधनाक कर तुजी स्तुती कर तांच्या सारक्या जिवितांत आसलेल्या तांच्या विविध कश्टांक तुजो आदार सोडून आयलेल्या विविध गरजांक तूं पाव म्हणून मागूंक आयलेल्या ह्या तुज्या पावनांचेर तुजी तिस दीस घाल आनी तुजे काकुर्तेन भरलेल्या काळजांत जे कितें आयच्या दिसा ती तांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर तांच्या भुरग्यां खातीर जी तांच्या कुटुंबांत लागशिल्लीं आसात तांकां चड आनी चड कर मोगाचें आसा ज्या कोणा बसोन ती मागतात तांकां सत्तांत ताणें मागलेलें फावो कर म्हणून आमी तुजे लागीं मागता हे सगळ्या भरवरतान भरवशान विश्वासान तुजें नांव उलो कर आमी मागता आसतना आमकां कितेंच उणें ना आनी कितेंच कांयच आमकां उणें पडना बस भावार्थ हे गीत गावन तुजे समोर आमी दवरता आनी ह्याच भावार्थान तुका आमी आराधन करता मुझे पासोत में लोई तू मुझो भरो गवळी तू सदा स्वातारा काय तू लोरस मुझो सोमी तू मुझे पासोत में लोई तू
Sufi tuka sumya jesu, Chai Chai tuka sumya jesu, Versi Tan tuka sumya jesu, Versi Tan tuka sumya jesu, Mahima tuka sumya jesu, Ara Tan tuka sumya jesu, Versi Tan tuka sumya jesu, Pamla tuka sumya jesu, Mahima tuka sumya jesu, Ara Tan tuka sumya jesu, Hosanna, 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 Amen, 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 Amen. Amen. Somestão, Birabian. Mugal baban आणि बहिणींनो, हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 3 आणि वोळ 3 हातूंत ही आपुरबायेचीं उतरां आमकां वाचूंक मेळटात. घर बांदतेल्याक घरापरास चड मान फावो जाता. कितलीं आपुरबायेचीं उतरां पळया. घर बांदतेल्याक घरापरास चड मान फावो जाता. पळया, एक घरांत वकाल जाता आसतना आमी कोणाक चड आनी चड मान थंयसर दिता. घराक, या घर बांदलेल्या त्या येजमान्याक, या त्या घरा खातीर काम केल्लेल्या त्या वावराड्यांक, तांकां सयत आमी मान दिता न्ही. चड मान कोणाक फावो जाता की म्हळ्यार जे घर बांदलां तांकां, या जे घर बांदूंक कुमक केल्या तांकां. थोड्या फावटी आमच्या संस्थांनी, आमच्या इगर्जांनी आमी इगर्जो बांदता आसतना या आनी कितेंय येवजण आमी मांडून हाडटा आसतना ते येवजण जारी करूंक आमकां आधार दिल्ल्यांक, ससाय दिल्ल्यांक आमी मोकार आपयता आनी मान करता. तातूंत कांय चूक ना. कित्याक तें येवजण तें जारी करूंक, तें सफळ करूंक ताणें आमकां कुमक केल्या. तांकां आमी मान दिता, मान फावो. कित्याक म्हळ्यार पवित्र पुस्तक सांगता, घर बांदतेल्याक घरापरास चड मान फावो जाता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. वटल्यान प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ताचे उपरांत त्याच हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 3 वोळ 4 अशें म्हणटा, हर एक घराक तसोच म्हणलो एक बांदपी आसा. हर एक घराक तसोच म्हणलो एक बांदपी आसा. न्ही, तुमी हर एकली तुमच्या तुमच्या घरांत आयल्यात. तुमच्या घराचो बांदपी कोण जावं पुरो तुमचे मालगाडी, तुमचे आवय बापय. थोड्यांच्या घरां आदली आसा, पोरणी आसा, तांणी ते बांदलेले आसा, ते नांत कोण नाता. न्ही, पूण हर एका ह्या संवसारांत आसलेल्या हर एका बांदपाक तासो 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 म्हणलो एक बांदपी आसा. वय की न्हय, वय की न्हय. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. पूण मुखारसून तो म्हणटा, आनी सगळ्या वस्तूंचो बांदपी देव. सगळ्या वस्तूंचो बांदपी देव. तुम्ही ज्या घरात आयल्यात, तुमच्या आबान बांदलेलं जावं पुरो, तुमच्या व्हडली मायन बांदलेलं जावं पुरो, या तुमीच बांदलेलं जावं पुरो, अखेरीक ज्या घरात तुम्ही आयल्यात पळया, त्या घराचो बांदपी कोण? कोण? देव. आणि त्या देखूनच मोगाळ भावन आणि बहिणीनो, आम्ही हे कीर्तन तोबळ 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 ऐकता. कीर्तन जावन आसा 127वें कीर्तन. तांदूर पहिले वळींत कीर्तनकार म्हणटा, जर सर्वेस्पर देव घर बांदिना तर बांदप्यांचो वावर व्यर्थ. व्यर्थ. जर देवान घर बांदूंक नासलेलें जाल्यार आमी बांदलेल्या घराचो वावर व्यर्थ जातो कोणना. व्यर्थ जातो कोणना. जायत्या रितीने तो व्यर्थ जातो. जायत्या रितीने तो व्यर्थ जातो. मोगाळ बाबान आनी बहिणीनो, आमी जावन आसा देवाचे बांदप. सांत पावल आमकां सांगता, सांत पावल आमकां हर एकल्यांकी एकेका बांदपाक सरी करता, बांदपाक सरी करता. आनी परत सांत पावलान सांगलेलें आसा,
वी आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरिट. वी आर द टेम्पल ऑफ द होली स्पिरिट. आमी जावन आसा पवित्र आत्म्याची टेम्पलां, मंदिरां. वी आर हिज बिल्डिंग. आमी ताचें बांदप. जर मोगाळ भावनान बिनून हें बांदप जर आमीच बांदता थोडे फावटी आमकां कितें म्हळ्यार एका रितीची वडणी येता. एका रितीची वडणी येता. आमीच बांदया म्हणून मुजंत प्रयत्न हांव करतां. हांव गळटां आनी हांव शिकतां. कशें शिकतां, कशें गळटां, कशें शिकतां, कशें गळटां, कशें गांभिलटां, कशें देवाक पयस दवरून तेतून तुवें राव. हांव म्हजें काम करतां. म्हाका डिस्टर्ब करिनाका. म्हाका सकत आसा, म्हाका बळ आसा, म्हजे लागीं दुडू आसा, म्हजे लागीं सगळें आसा. जायते जाण तशें करतात. थोडे मिसाचें बागेलसेत पळयनात. ह्या इगर्जेचें बागेलसेत पळयनात. आयताराय मिसाक वचनात. थोडी मग्न म्हळें करिनात. मग्न उणें करतात. देवाची विसर पडलेली कितलीशीं जाणां आसा. आमचेच जिवीत आमी बांदता म्हणून वी आर एबल. पळय मोगाळ भावनान जिवीत आमीच बांदता तेन्ना तें व्यक्त जाता. आमकां द्रश्टांत जायतीं आसा. पूण केदळा मोगाळ भावनान बिनीनो हें जिवीत म्हणलें घर, आमची कूड म्हणलें घर. ह्या देवाक आमी बांदूंक सोदता. देवा बांद. कित्याक म्हळ्यार हांवें करचे प्रयत्न हांवें जर बांदल्यार तें व्यर्थ जाता. पूण तूं बांदताय तेन्ना तें सफळ जाता. तें बळादेक जाता. आमी कशें बांदचें पळय मोगाळ भावनान परत हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांत अध्याय 3 ओळ 4 अशें म्हणटा. ओळ 7 अशें म्हणटा. देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशात जाल्यार ताचेर उपरांतल्या त्या काळार केल्लें बरें. म्हणजे अरण्यांत परिक्षेच्या दिसांनी केल्लें बरें. तुमची काळजां फाटल्यान म्हणा तुमची काळजां दारूण करिनाकात. देवाच्या उतरांक आमची काळजां दारूण करूंक नजो. देवाच्या ताळ्याक आज ताचो ताळो तुमकां आयकात जाल्यार तो आयकाता. हर एक फावटी मोगाळ भावना बिनून देव आमच्या लागीं उलोवंक कुशी व्हरता आनी ताचो ताळो आमकां आयकाता. थोडे फावटी आमी गणने करिना. तितलेंच लक्ष दिना. वी आर नॉट बॉदर्ड टू लिसन टू गॉड. कित्याक म्हळ्यार आमी आयकोवंक आमकां जाय जाल्यार मस्त ताळे आसात ह्या संवसारांत. मस्त ताळे आसात. सकाळीं उठलेंच ताळे आयकोंक सुरू जातात. थोडे फावटी करेक्ट आयकचे म्हणून आमी फाल्यां म्हणटा ताका एअरबड्स घालन तें घालता करेक्ट आयकचे खातीर. न्ही जाल्यार आवाज वाऱ्याचो आवाज, ताणें उलयलो आवाज, उलयलो आवाज ते आमकां मिस जाता देखून. आनी थोडे फावटी म्हणटात, थोडे फावटी रिल्स येतना म्हणटात प्लीज यूज युअर इयरफोन्स. बरें आयकोंक म्युजीक समा आयकोंक न्ही गे. पळय आमी कितली लक्ष दिता आयकोंक दुसरे ताळे. पूण असो ताळो आमच्या अंतस्करणा मुखांत उलोवचो ताळो, देवाच्या उतरां मुखांत उलोवचो ताळो. जेन्ना मोगाळ भावना बिनून ह्या उल्याक ह्या ताळ्याक तुजें काळीज तूं घट करिनाय, दारूण करिनाय. तुजें काळीज ताच्या उल्याक ताच्या उतरांक तूं उक्तें दवरताय तोळये तुजें जिवीत तें अपुरबाय बांदून वयर येता. अपुरबायचें बिल्डींग जाता. शांती समाधानान संतोषान भलायकेन भरलेलें तें जिवीत तुजें जाता. प्रेज द लॉर्ड. त्या देखून म्हाका भावनान बिनीनो आज आमी हांगासर आसा. हें आमकां कोण सांगता की म्हळ्यार हेब्रेवांक बरयलो पत्र असो बरयणार अशें म्हणटा. सुरू करता कशें पळयात. देखूनच पवित्र आत्मा म्हणटा आज देवाचो ताळो तुमी आयकाशात जाल्यार
ऐकाशा जाल्यार तुमची काळजां दारूण करिनाका. तो पवित्र आत्मो काळजां बेसां करचो, काळजां शिंचो, काळजांत आसलेलें सगळें मेळेपण देवाक आयकोंक अडकळ हाडचें तें दारूणपण पयस करचो आनी आमचे काळजां मोवाळ करचो, आमची काळजां रिसेप्टिव्ह करचो, देवाच्या उतरांक रिसेप्टिव्ह, देवाचें उतर आयकोंक तयार करचो. तो पवित्र आत्मो आमचे ते जण एकल्या ते येवंक दी. आनी अशें म्हाका बाबान आनी बेनिनो आमचें काळीज आमचें मन तो सदांच देवाच्या उतरांक उक्तें आसचें तसलें तो करूं दी म्हणून त्या पवित्र आत्म्या लागीं आमी मागया. आमी पळयता म्हाका बावन बेनिनो ह्या दिसांनी जायते फावटी रेतेऱ्यो जातात आनी हें तेणें जातात. हांवें ह्या दिसांनी आयकल्लें आसा, पाद्रापांनी सांगलें या हेरांनी सांगलेलें, जायते फावटी वेळ आसल्यार आमकां रेतेरेक वचोंक देवाचें उतर आयकोंक आमकां मस्त कितेंय गी काले म्हणटात एक तितली उर्बाना. कोणी एकलो आज आपा करचो तें सर येता म्हण सांगल्यार आज आपा करचो एकलो येता म्हण सांगल्यार तो पुरो नाटक थोडे पटेन जावचो आसा. ते पुरो नाटक पळोवंक भारीच खुशी. हांगा तसल्याक एकल्याक आपोवन हाडल्यार हे हॉल पावचे ना, थंयसर माटो घालीचे पडत आनी थंयसर माटो घालीचे पडत. इजंट इट? वैगे देवाच्या उतरांक काळजां दारूण करचें म्हळ्यार तेंच. देवाचें उतर आमकां नाका, देवाक आयकोंक आमकां नाका. आमकां आजापां जाय खोटी संतत कुणा मागता म्हणून जेजून सांगिल्लें. ही खोटी संतत केवळ कुणा फाटल्यान आजापा फाटल्यान आनी कालें मिराकल्स जातात मोगाळ भावन बेनिनो, ताच्या फाटल्यान दवरल्यार जायना, देवाच्या उतरा फाटल्यान दवरल्यार जातात. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. केवळ आजापाच्या फाटल्यान दवरल्यार मिराकल जायनात. तुमकां मिरेकलां जाय गी, तुमच्या घरांत तुमच्या जिवितांत मिरेकल जागे देवाच्या उतरांच्या फाटल्यान दाबात. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या उतरान तुमचें जिवीत बांदून हाडचें, देवाच्या उतरान तुमच्या जिवितांत समृद्धी हाडची, देवाच्या उतरा वरवीं तुमकां बरेंपण मेळचें, देवाच्या उतराद्वारे तुमकां भलायकी मेळची. देवाच्या उतरांक काळजां धरून केल्यार म्हाका भावान बेनिनो कांय जायना. त्यातून पयलें देवाच्या उतरां फाटल्यान धांवा, सगळीं आजापां जातलीं. कित्याक म्हळ्यार जेजून सांगलेलें आसा, सदां पयलें फाटल्यान म्हणा सदां पयलें देवाचें राज आनी उपरांत काल जातलें सांगा आनी सर संगत्यो तुमच्यो जातल्यो. तुमकां देवाचें उतर गोत्ता आसा पूण करचें तसं मागीर न्ही दारूण करचें, मागीर करचें काळजां दारूण करचें. त्या उतरांक गळीत आसलेल्या उतरांक, आयकल्ल्या उतरांक, समजल्ल्या उतरांक आमचे काळजां दारूण करचें. त्या देखून म्हाका भावना बेनिनो हो पवित्र आत्मा आमकां गरज आसा. हे पवित्र सभेक गरज आसा. आमच्या तरणाट्यांत ते, आमच्या भुरग्यांक ते, हर एकल्यांत ते ह्या पवित्र आत्म्यानी आमची गरज आसा. आमच्या काळजां मनांतलीं सगळीं मेळी चिंतनां पयस व्हरूंक, आमचे काळीज देवाच्या उतरांक स्विकार करचेच आसलेलीं ती काळजां ते सगळे मनां करूंक, काळजां मनांत भरलेलीं संवसारी चिंतनां ताणें पयस व्हरूंक आनी त्या देवाच्या उतराक आमचें काळीज दारूण करीन अशें ती घेवंक आनी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक. तर तस पवित्र आत्मो आमकां आधार दिवं दी म्हणून आमी पवित्र आत्म्याचें गीत आमी गावया. स्वागत पवित्र आत्म्या तुका आमचें मोदें, तुजें सत्तेन आमकां भर, राव तूं आमचें सोबें. तुजें सत्तेन आमकां भर, राव तूं आमचें सोबें. तुजें सत्तेन आमचें काळीज तें
देवाच्या उतरांक धरून जावचे ते सदांच मोवळ कर. देवाचे उतर स्वीकार करूंक सदांच तयार असलेले तसले काळीज ते कर. तर हे पवित्र आत्म्या आमच्या काळजांत तुका आमी स्वागत करता. आमकां नितळ कर. देवाच्या उतरांद्वारे बापाकच बघूंक, बापाचोच मोगन भोव करूंक, बापाचेच बेसांव आमच्या जिवितांत अनुभव करून आमचे जिवीत त्या देवाच्या उतरा मुखांत बांदून हाडूंक, आमचें जिवीत म्हळ्यार घर तें सोबायेचें करूंक, बळवंत जावन तें बांदून हाडूंक हे पवित्र आत्म्या आमकां कुमो करूंक तूं ये. आमचे हात आमी वयर उबारया. बाबरतान आनी विश्वासान आमी मागया. पवित्र आत्म्याक आशेवन आनी लालून आमी मागया. आमचे ते जणेंतल्यान आमच्या भुरग्यांक युवा जणांक हरयेंतल्यान आनी प्रत्येक जावन कोणें तांचे काळीज देवाच्या उतरांक घट केलां तांचे ते देवान येवचें म्हणून आमी मागया. तुझे बापा ते इस्रायल पुढचे खातीर केल्ली असर्यां केल्ली छापां जायती महत्कार्यां करून ताणें तांकां इजिप्ताच्या गुलामांतान भायर काडली. तांबडो दर्यो उतरोवच्या पयलें तांच्याकडे बळवंत जावन आसलेल्या त्या मनशां विरोध झुजोवंक ताणें तांकां सकत दिली. आनी उपरांत तांबडो दर्यो पांय भिजनासतना उतराशें तुवें केलें. पूण जेन्ना मासांत आनी मेरिबांत तुवें तुजें आजाप पळोवनी ताचें काळीज तुज्या उतरांक ताणी धारून केलें. आनी हाचो फळ जावन तांच्या मदली जायतीं जाणां मेली. जायतीं जाणां बसलो गांव पळोवंक तांकां फावना जालें. ती पावोवंक ना. जेन्ना हे जेजू आमी तुज्या उतराक आमचें काळीज धारून करता
तेन्ना तुवें बसयलेले देणी आमी अनुभव करूंक सोदता तूं बसयलेलें बरेंपण तें आमचें जायना आनी त्या देखून आमचें काळीज सदांच तुज्या उतरांक तें उक्तें आसूंक जाय हें पवित्र आत्मा मात्र करता तुवें बसयलेलो पवित्र आत्मा मात्र आमकां संपूर्ण सताक पावयता आनी संपूर्ण सत तुज्या उतरांतय आसा तुवें उगडापय केल्ल्या त्या तुज्या शब्दांतय आसा आनी ह्या शब्दांतय ह्या उतरांतय आमकां आपण व्हरचें त्या पवित्र आत्म्यान संपूर्ण सतांतय ताणें आमकां आपण व्हरचें हे जेजू ह्या सतांतय आमी वचूंक आशेता त्या देखून आमचें तें हर एकल्यान तें त्या पवित्र आत्म्यान घाल आमचें काळीज तें देवाच्या उतरांक उक्तें कर आमी हर एकल्यानी त्या सतांतय पावूं आनी अशें देवाच्या उतरांत मेळची ती सुटका देवाच्या उतरांत मेळची ती संकसाय देवाच्या उतरांत मेळचें तें समाधान ते आमी हर एकल्यानी वर्दळ बापान अनुभव करून आमकां फावो कर तुज्या पवित्र आत्म्याक आमचें तें आमच्या जनेंतल्या तें आमी स्वागत करता स्तुती करता आसतना आमी कृपेन करता आमी जी कृपा आमकां जाय तातूंत आमी ग्रेस्त जाता जें कितें देणें आमकां जाय तें आमकां फावो जाता त्याच आशेन त्याच भरवशान त्याच पातयेन पवित्र आत्म्याचें देणें मागून हे दोळस आमी मागणें केलां तेच मागणें परत आमी सोम्या समोर बापा समोर दवरून त्या पवित्र आत्म्याचे कृपेन त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमकां समेस्तांक आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवजनांक कोण देवाक तावन देवाच्या उतरांत तावन पयस आसा तांकां सगळ्यांक ह्या देण्याने नेटय म्हणून आमी एक घडीभर सगळ्यांचे स्तुती करच्या मुखार ती कृपा मागून घेवया अर्घा तुका सगळ्यांचे जो हबळा तुका सगळ्यांचे जो स्तुती तुका सगळ्यांचे जो जय जय तुका सगळ्यांचे जो हर्षिता तुका सगळ्यांचे जो हर्षिता तुका सगळ्यांचे जो महिमा तुका सगळ्यांचे जो आराधना तुका सगळ्यांचे जो वंदना तुका सगळ्यांचे जो हबळा तुका सगळ्यांचे स्तुती तुका सगळ्यांचे जो जय जय तुका सगळ्यांचे जो महिमा तुका सगळ्यांचे जो हसाना तुका सगळ्यांचे जो
ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ನಮನ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಸ್ತುತಿ, ಯೇಸುವೆ ಮಹಿಮೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ವಂದನೆ ಆರಾಧನೆ, ವಂದನೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ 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 ಯೇಸುವೆ, ಜೇಸು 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 ಜೇಸು, वर्धन का समय जैसे, हफलात का समय जैसे, सिबिल का समय जैसे, जय का समय जैसे, जय का समय जैसे. देवाच्या उत्तराने ऐकूया. सर्वेस्पर तुमचे सवयासो, जुवांप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका आसूया. जेजू परत्यान कळवळ्याने बरोवन फडासरशें आयिल्लो. माट्या बरी आसलेले ते समाधाच्या बागलाक एक शिळा आड दवरली. जेजून म्हळें, ती शिळा पेल्यान काडा. मरण पावल्याची बहीण मार्ता म्हणाली, सुम्या तो मरून 4 दीस जाले, येदोळूच ताका गाण पडले आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हण हांवें तुका सांगलां न्हय. तितल्यार ताणें ती शिळा काडली. तोवर जेजून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा तूं म्हाका आयकताय, देखून हांव तुजो उपकार मानतां. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हण हांव जाणा. पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हण हांगा भोंवटी उबो आसलेल्या लोकांक सतमनचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या ताळ्यान लाजरा भायर ये म्हणून ताणें बोब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयिल्लो. ताचे हात पांय फाळ्यांनी रेवडायले आनी ताचे मुखामळ लेसान गुठलायलें. जेजू म्हणालो, ताका सोडया, तो वचूं. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. मगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आयकल्ल्या देवाच्या उतरांचेर थोडो मोठो नियाळ करचे प्रयत्न आतां आमी करया. हांवें सगळो वांचल ह्या सगळी सुवार्ता वाचूंक ना. अखेरीचो एक वांटो मात्र हांवें वाचलो आसा. आनी ह्या सगळ्या सुवार्थ्यांतले थोडे हांवें तुमकां आज सांगचें जाल्यार ही गजाल आमच्या आत्मीक जिविताक आमकां चड फायद्याची आनी चड गरजेची. ह्या वाचपांत जें हांवें वाचूंक ना, पूण ह्या सगळ्या गणितांत आसलेलें एक वाक्य अशें आसा. तें कितें म्हळ्यार थंयसर आसलेले थोडे जाण म्हणटात, जर त्या जेजूक लाजराचो मोग आसलो जाल्यार जेजू लाजराक कोसटोवंक आनी मरोवंक सोडतो ना. न्ही, जर जेजूक लाजराचो मोग आसलो जाल्यार तो लाजराक कोसटोवंक आनी मरोवंक सोडतो ना. ताणें कुरड्यांक दिश्ट दिली, तोंट्यांक सलाशें केलें, पूण ताजो इश्ट जावन आसलेल्या लाजराक, ताच्या काळजाक लागीं जावन आसलेल्या त्या लाजराक ताणें कोसटोवंक सोडलें, मरोवंक सोडलें. थोडे पोटी म्हाका बाबान आनी भयणीनो, आमचें चिंतप तशेंच आसता न्ही. बरी मनशां कसतात आसतना आमी म्हणटा, थोडे फावटी हांवें फेसबुकार या इंस्टाग्रामा अंतू थोडे एक्सिडेंट जावन मरतात न्ही, एक्सिडेंट जावन मरतात. आनी थोडे फावटी हांवें तांचे कमेंट वाचचे. थोडे फावटी RIP तें बरें घालतात. थोडे फावटी आमचे हेर धर्मांचे भाव आनी भयणी कशें घालतात की म्हळ्यार, देवरे नीनु एस्तु क्रूरी. वाचलां गे तुवें कमेंटा तुमी? देवरे
ನೀನು ಎಷ್ಟು क्रूरी. आमच्या सलत्या जिवितांत ती जायते फावटी आमी अशेंच चिंताव करना, अशेंच म्हणटाव करना. आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, नश्ट आयिल्ल्या वेळार न्ही देवाक म्हजो मोग ना. त्या देखून म्हाका ताणें कश्टांक सोडलां. देवान आमचे कुटुंब सोम सोडलां आनी त्या देखून आमच्या कुटुंबांतले तरणाटोत मरून गेला. आमच्या घरांत मौन जालां. हांव ल्हान आसतनाच म्हाका देवान अनाथ केला. बेगीनच म्हज्या आवय बापायक काण व्हेलां. देवाक म्हजो मोग आसलो जाल्यार हें तो जावंक सोडतो ना. पळय सेम चिंता, सेम चिंता. कितल्या मापान हें चिंताप सारकें म्हाका भावानो आनी भयणीनो. आमी पळयता सुवार्थेंत लाजराक इश्ट जावन आसलेल्याक जेजू कश्टांक सोडटा, मरूंक सोडटा. कशें ताका खबर दितात न्ही अळे तुजो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून. पूण तो कितें करता? आसल्या कडेन 2 दीस एक्स्ट्रा रावता. आतां तुमकां कोणी हांगा सांगलें जाल्यार, कोणी खबर आयली जाल्यार, फोन आयिल्लें जाल्यार वेग्गी येया अळे तुमचो कुटुंबाचो बरें सिरियस आसा, पिडेन पडला म्हणून तुमी रावा. हें सगळें आराधन जावन मीस जावन ताच्या उपरांत इल्लें रांदवेचें जेवण आसा तें बरें इल्लें जेवण करन ताच्या उपरांत मार्केटेक वचोन मासली काण घेवन ताच्या उपरांत रांदवे तें कुंदापूर वचोन थंयसर रांदवे आनी काण घेवन ताच्या उपरांत म्हज्या एक बँकांत इल्लेशें काम आसा तें करन ताच्या उपरांत आनी ते इल्लेशे पयशे कोणाक दिवंक आसा तें दिवन ताच्या उपरांत तुमी वेतात न्ही. तक्षण धांवतात न्ही. पूण जेजू कितें करता? जाय म्हणून डिले करता. कित्याक? मग भावान आनी भयणीनो जायते फावटी आमी चिंताव कितें म्हळ्यार आमी चिंताव देव आमकां कश्टांक घालन आमचे तें आसलेलो राग, आमचे तें ताका आसलेलें काले म्हणटात मनस्ताप दाखयता म्हणून न्ही. ह्या इन्सिडेंटान आमकां कळटा. हांव सगळें सांगूंक वचना कित्याक म्हळ्यार वेळो अभाव आसा. इन्सिडेंटान त्या घडयेंतान आमकां कळटा कित्याक म्हळ्यार जेजू एकल्या कश्टांक सोडोनी ताका मरोंक लावनी ताणें जेजून ताचो मोग करिये. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. तें जायते फावटी आमी चिंतिना, तें जायते फावटी आमी चिंतिना. त्या देखून म्हाका बाबांनो आनी भयणीनो हांव मोटवें करता. तुमी थोडी इन्सिडेंटां तुमी पळयल्यार जेजूचे इश्ट जावन आसलेल्यांची थोडी जिवितांतली गणितां तुमी पळयात. आमी सडाव वचोन म्हणटा सांत आनी सांतिन्यो जेजूचे इश्ट न्ही. ताका लागशिल्ली पळया. थोड्यांचे जिवीत तुमच्या समोर हांव दवरता. सांत जुआंव पॉल दुसरो ताका पार्किन्सन्स पिडा आसली. पार्किन्सन्स ती पिडा जुआंव पॉल दुसऱ्याक देवनी जेजून ताचो मोग करूं ना गे. देवान ताचो मोग करूं ना गे. केला ते आमकां एविडेंट. ताच्या उपरांत सांत बेर्नादेत सुपिरूस म्हणून ती 35 वर्सांच्या प्रायर देवादीन जाली. 35 years. आणि तिचें जिवीत पळयल्यार म्हाका भावन भयणीनो तुमकां शॉक जाता. तिची उजवी तें दोपर तें ताची दूख ताका आसली. अस्थमा तिका आसलें. ब्लड वॉमिट ती करतेली. आनी कितली पिडा तिका आसली म्हणून ना. आनी ती आपल्या 35 वर्सांच्या प्रायर ती मरता.
आनी ताच्या उपरांत तिजो फंड उस्तिताना मगळ भावन आनी भयणीनो आमी पळयता कितें म्हळ्यार ती कूड कुसानांतलेली तांकां मेळटा, कुसानांतलेली तांकां मेळटा. तांणी बिलकुल चिंतूंक ना, म्हज्या कश्टां वरवीं म्हज्या पिड्या वरवीं म्हज्या देवान म्हाका सोंग सोडला, म्हजो देव द्वेश करता, देव क्रूरी, तो असो तसो म्हणून चिंतप तांणी घडोवंक ना, घडोवंक ना. तांकां कळीत आसलें ह्या कश्टा मुखांत रे देव म्हजो मोग करता म्हणून, तें सत तांकां कळीत आसलें. ताचे उपरांत पळय मगळ भावन भयणीनो, सांत तेरेज ऑफ लिजियो, तिका टीबी आसली, तिका टीबी आसली. पळया माट्टीर पळया, माट्टी देवान तांकां कश्टोवंक सोडलें मात्र न्हय, तांच्या भावार्था खातीर तांकां मरोंक सयत सोडलें, मरोंक सयत सोडलें. आमी मात्र जायते पडून चिंतचें, देव ह्या मनशांचो मोग करिना कोणना, कित्याक ते वळवळतात आनी ते मरतात म्हणून. पूण ना, म्हाका भावन भयणींनी जाय की देव कितें करता ह्या कश्टा मुखांत, आमकां येवच्या कश्टा मुखांत देव कितें करता, कितें करता गे म्हळ्यार तो आमकां सांगता की ज्या कोणाचो देव विशेष रितीन मोग करता तांकां तो ताच्या कश्टांच्या मिस्तेरा कुशीं आनी ताच्याच मरणा कुशीं व्हरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. हें उतर तुमच्या मतींत तुमी दवरा. वो एक मिस्तेर, वो एक मिस्तेर. तो कितें म्हळ्यार ज्या कोणाचो देव विशेष रितीन मोग करता तांकां तो ताच्या कश्टांच्या मिस्तेरा कुशीं आनी ताच्याच मरणा कुशीं व्हरता. तें करतें भाग ताका दिता, ताच्या कश्टांच्या मिस्तेरांत वांटो दिवचें. जर ह्या कश्टा मदें ह्या नश्टा मदें देव म्हजो संपूर्ण मोग करता, ताच्या कश्टांत मिस्तेरांत म्हाका तो वडटा, ताच्या मरणांत म्हाका वडटा म्हणून पातयेवन निराश जायनासतना कश्ट धैर्यान फुटकर कोण जियेता मगळ भावन आनी भयणीनो, ताका देवा ताच्या ते देवाची महिमा एक दीस उगडापी जाता, उगडापी जाता. ज्या कोणाक जेजू ह्या कश्टा मुखांत ताच्याच कश्टांत वडटा, ज्या कोणाक जेजू ताच्या मरणांत तांकां मन धाडून त्या कश्टांच्या मरणा मुखांत वडटा, तांकां तो ताच्या पुनर्जिवनपणांत ती वांटो दिता आनी थंयसर ताची महिमा तांकां तो दाखयता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. जर म्हाका भावन आनी भयणीनो सांत जायचे म्हणले आशेन कोणा सकड सांत जावंक मन सात वयर गेला नाका, तुमकां लज दिसता कोणा. आनी कोणी सजरच्यांनी पळयल्यार, पेद्र पळयल्यार, ताणें लाद्र पळयल्यार मागीर म्हाका तमाशे करूंक आत म्हणून न्ही गे. वाड्या जमत घेता नाळे आयली आमची सांत म्हणूंक आत, नाळे आयली आमची सांतीन म्हणूंक आत न्ही गे. थोडे म्हणटातच न्ही गे, थोड्यांचे जिबो पळय रावना पळय, सांगून सोडीचे पडटा थोड्यांक, त्या देखून हात वयर घाली नाका. पूण सांत जायचे म्हणल्यार आशेन मगळ भावन आनी जर सांत सांतिनीचे बूक तुमी वाचूंक सुरू करशात जाल्यार बूक दांपोवन तुमी म्हणशात हांव जायना बस सांत. कित्याक कित्याक म्हळ्यार तांच्या जिवितांत तुमकां पळोवंक मेळटात कश्ट मात्र, नश्ट मात्र, पिडा मात्र, तांच्या आवय बापायचें मरण, तांच्या भावनांचें मरण, लॉस, हें तें. वय मुखार भावन आनी भयणीनो, देव कोणाचो आपुरबायेन मोग करता तांकां विचित्र रितीन ताच्या कश्टांत तो वांटो दिता, ताच्या मरणांत तें वडटा. न्हय त्या कश्टांत आमी पडून आमचो नाश जावंक, बदलाक त्या कश्टा मुखांत आमचे ते महिमा उगडापी जावंक. लाजराच्या मरणा विशांत जेजून तशेंच म्हळें न्ही गे, तें मुरयेक म्हळें तूं पातयेताय जाल्यार तो मेला, कित्याक म्हळ्यार ताचे मुखांत म्हजी महिमा परगट करूं, देवाची महिमा परगट करूं. देखून म्हाका भावन बीन कोण असल्या बाबरता नसल्या बरोवशान
जेसून आयलेले कष्ट असल्या मनोभावान स्वीकार करता, फूट करता, सोंसता, तो त्या देवाची महिमा पळयता, ह्या सोम्यांची महिमा पळयता. तर असल्या मनोभावान, असल्या चिंतपान आमचें जिवीत आमी जियोंक, आमचे कष्ट सोंसोंक देवा सादार आमी मागया. आमी येवच्या हप्त्यांत सुरू करचो तो निमाणो हप्तो हे दिशेन जेजूचे कश्ट नियाळ करूंक, आमी त्या कश्टांत वांटेली जावन एक दीस ताच्या सोबत त्या पुनर्जिवंतपणान वांटो घेवं आमकांय फावो कर म्हणून आमी ह्या आराधना वेळार या जेजू क्रिस्ता लागीं आमी मागया. आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या मागण्या सुमे विविध गरजो आहान, विविध इराद्या खातीर मागोवंक आमी हांगासर आसा. आमची जण एकल्याची मागणी ह्या पुतळाक येता आसतना आमी हाडलेली ती सुम्यांच्या पांया तळ आमी दवरया. प्रत्येक जाण एका भावाची यजमान सुकून गेल्लेली आसा, ती खंयसर आसा, कितें करता, खंय गेल्या म्हणून कळीत ना, तिच्या विशयांतली खबर मेळच्या खातीर आमी मागया. भुरग्यांची परीक्षा जावनूच आसा, त्या परीक्षेने आमच्या भुरग्यांनी बरें करच्या खातीर, बरो फुडार तांकां ह्या मुखांत मेळच्या खातीर आमी मागया. राष्ट्रां झुजांचें वातावरण आसा. ह्या झुजा वरवीं जायते कश्ट मनशा कुळाक लाभलेले आसात. मोलां वाडल्यांत, गॅस मेळना, आनी कितें बिजनस लुकसाण जाल्या. बायल्या गांवांक वचोंक मन आसल्यार वचोंक जायना, विजा येना. इज्रायलांत आमचे भाव भयणी आसात, गल्फ राष्ट्रांनी, कुवेटांत, दुबयांत, बहरेनांत, मस्कत, ओमान, तसल्या गांवांनी आमचे भाव भयणी आसा. तांकां सगळ्यांक रक्षण मेळचे खातीर, झुजू बेगीनच रावचे खातीर, शांती स्थापन जावचे खातीर मागया. बरी सैरीक मेळचे खातीर आमच्या भुरग्यांक आमी मागया. जायत्या आवय बापायची गंत आसा, तांची भुरगीं प्रायेक पावलीं तरी काजाराक लागीं जाल्यार काजारा विशयान चिंतिनात. काजार जावंकच नाका म्हळ्यार बरीं करतात. तसल्यांची मत उजवाडाव. काजार एक पवित्र बरो सक्रामेंत देवान घडलेलो, एका उद्देशा खातीर घडलेलो म्हणलें तांणी जाणां जावन तो स्विकार करूंक, तांणी मन करीशें तांचे मनां उजवाडाय म्हणून आमी मागया. भुरग्यांचे देणे मेळचे खातीर आमी मागया. जायत्या पिडेस्तांनी आमच्या खातीर मागोवंक सांगलेलें आसा. ल्हान व्हड पिडांनी कश्ट नासलेल्या खातीर मागया. भलायकी मेळचे खातीर मागया. प्रत्येक जाण मारणांतीक पिडा आयिल्ल्या खातीर, कॅन्सर आनी कितें काळजाची पिडा, किडन्यांची पिडा तसली आयिल्ल्या पासून मागया. आमी दिसपट्टें करचो वावर सोम्यांक आमी भेटोवन दिवया. आमचो कृशीचो वावर जावं पुरो, आमचो वेवहार जावं पुरो, बिजनस जावं पुरो, आमची ल्हान व्हड कामां जावं पुरो, ते सगळीं आशिर्वादीत करन जेजू त्या वावरा मुखांत आमकां समृद्धी, बरेंपण आनी दिवं म्हण आमी मागया. बरीं कामां मेळचे खातीर आमी मागया. जायत्या आमच्या युवा जनांक कामाची गरज आसा, तांच्या पासून आमी मागया. ही सगळीं बेसामां दिवचो जेजू क्रिस्त हांगासर आसा, तर ताच्या मुखार दिबेर आमी सर पडया आनी ताचें बेसांव घेवंक आमी आयती जावया. गांवन गीत येद्या व्हडा सक्रामेंता. Just
भेटूया. येसू म्या जेजू क्रिस्ता, या विचित्र साक्रामेंताकाल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सारको तुझे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना.